जे कुडचिरा गांव जो आसा पळय थंयसर वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांटाचो एक प्लांट येवपाचो आसा आनी जेन्ना पळय 4 दीस पयलीं थंयसर सर्वे करपाक आयले. सर्वे करप येना बरोबर थंयसर जवळ जवळ 5:30 पुलिसांक घेवनूच थंय कुडचिरा गांवांत थंयसर हे पावले गव्हर्मेंट डिपार्टमेंटाचे सर्वे डिपार्टमेंटाचे लोक पावले. तितून थंयसरलो लोकल आमदारूय आसले. त्या लोकांची मागणी इतकी जातली की जर कसलो प्लांट येता वेस्ट मॅनेजमेंटाचो प्लांट येता किंवा आनी कसलो प्लांट येता जाल्यार तांकां गांवकारांक जो गांव जो आसा पळय तांकां कितें येता पळय ते तांकां पयलीं सांगपाक जाय आसलें. जी लोकल बॉडी आसा पंचायत बॉडी जी आसा पळय ते पंचायत बॉडीक सुद्दां आमदारान आनी सरकारान कांयच कळयल्लें ना की थंयसर कितें येता तें. डायरेक्टली थंय येयलें आनी जवळ जवळ 5:30 पुलीस हाडून थंयसर सर्वे हें करपाक गेले. लोकांनी थंयसर ती सर्वे हाडोवपाची खूब ट्राय केली तरी आसतना ते बळजबरीन थंयसर तेंच्यांनी ते सर्वे केले आनी काही लोकांक थंयसर तेंच्यांनी अरेस्ट करून पुलीस स्टेशनान सुद्दां व्हेले. म्हणजे हो खंयचो काय तो ही दादागिरी कित्याक करपाक जाय. जर कसलो प्लांट बरो वायट येता जाल्यार गांवकऱ्यांक सांगून तांकां विश्वासाक घेवन कितें तें काम करपाक जाय. त्या खातीर तेंच्यांनी सगळ्या गांवांनी सगळे गांवकारी मेळोन थंयसर एक मिटींग घेतली की हो जो प्लांट येवपाचो आसा तो कसलो येवपाक तो प्लांट आमच्या गांवांत नाका. जर आमी बारीक जर पळोवंक वयत जाल्यार हो कुडचिरो जो गांव जो आसा पळय तो सारको नेचरान भरलेलो आसा. थंयसर अशें एकदम सुखी हें आसा तेंचें लायफ आसा हें करतात नेचर बरें आसा. हे सरकाराक हे असले नेचर आसलेले गांव काबार करपाक कित्याक सोदता तेंच कळना. हांव तुमच्या मार्फत एक सरकाराकूय क्वेश्चन करूंक येता. 2012च्यान मायनींग बंद जाल्लेली आसा. आतां ते ब्लॉक एलॉट केल्लेले आसा. अशी मायनींग कितकीशीच पीट आसा ओपन पीट आसा कितकी मायनींग पडलेले आसा. थंयसर हे असले प्लांट वेस्ट मॅनेजमेंट प्लांट थंयसर कित्याक व्हरना. इको जागो पडलेलो आसा. सरकारान ऑलरेडी मायनींग जे जागे आसले पळय ते घेतलेले आपल्या ताब्यान करून घेतलेले आसा. अशे बरे नेचर जे गांव आसले पळय थंयसर तुमी पाड घालून कित्याक येता तेंच कळना. म्हणून काल तेंच्यांनी गांववाल्यांनी पंचायतीक विचारलेले आनी तांकां सांगलेलें की आमकां स्पेशल ग्राम सभा जाय. पण 2 दिसां भितर तेंच्यांनी काल आयतार आसलो ग्राम सभा जाली. तेच्या देवळान सातेरी देवूळ जे आसा पळय थंयसर ग्राम सभा जाली आनी ते हेका अख्खो गांव जवळ जवळ 2-2.5 ते 3,000 लोक थंयसर ग्राम सभेक पावले आनी सर्व मते तेंच्यांनी एक ठराव घेतलेलो आसा की आमकां हो कसलोच प्लांट जो जाय तो कुडचिरे गांवांत आमी एलावड करचे ना आनी गव्हर्मेंटान तो फोर्सिबली हाडचो न्हू. म्हणून मुद्दाम आमी हो जो प्रश्न आसा पळय तो आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीचो अध्यक्ष आसा बाब विजय सरदेसाय हेच्या कानार घातलेलो आनी तेणी सांगला तांकां म्हाज्या मार्फत तांकां सामको फूल सपोर्ट आसतलो. जे वायट ते वायट बरें ते वायट बरें ते बरें हे गोष्टीक आमचे गोवा फॉरवर्ड पार्टी तांकां सपोर्ट करतली. म्हणून आमी जो मेमोरंडम आसा पळय तेंचे जे फिलिंग्स जे कितें आसा पळय ते नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिवपाक गेले. कारण ती कलेक्टर मॅडम खंयच्या तरी मिटींग आसा म्हणून आमी डेप्युटी कलेक्टराक मेळिल्ले आसा. तिणी जे आमचे मेमोरंडम आसा ते घेतलेले आसा आनी जे कितें कारवाय करपाक जाय जो प्रोसेस कितें करपाक जाय तो आमी फुडें करतले म्हणटा. हांव इकेच सांगूंक सोदता ह्या सरकाराक की दादागिरी तुमकां मेजॉरिटी आसा म्हणून दादागिरी करूं नाकात. लास्टाक स्टेट म्हटल्यार मनीस जे स्टेटीन लोक रावता पळय तेच म्हणजे स्टेट आसता. ही अशी दादागिरी करून चलची ना. आनी हे जर अशेंच जर फुडें जालें आमचें एकूच तांकां निवेदन आसा आनी एक रिक्वेस्ट आसा की बळजबरीन कसलोच प्लांट हाडपाचें ह्या गांवांत तुमी ट्राय करूं नाका. गांवकारी सामर्थ्य आसा हे कसलो प्लांट हाडपाचो तांकां धाडून घालपाकूच तें सामर्थ्य आसा. ते गांव प्रोटेक्ट करपाक सदांच फुडें आसतले. एक वेळ उपाशी रावतले पण गांवाक प्रोटेस्ट करतले. आनी खंयच्या डिपार्टमेंटाक तुमी लेटर केल्ले करपाचें बी ना ऑलरेडी काल तेंच्या गांववाल्यांनी लोकल पंचायतीक घेवन ग्राम सभा घेतलेली आसा. जो पळय प्रोसेस जो आसा गव्हर्मेंट जो प्रोसेस आसा जो ठराव घेतलो आसा तो त्या डिपार्टमेंटा मार्फत जातलो. हे आमी स्पेशल आमच्या गोवा फॉरवर्ड पार्टीच्या वटेनच्यान नॉर्थ गोवा कलेक्टराक दिल्लो आसा. जेणे करून फाल्यां अशें जावंक जायना की मनमानी करूंक जाय अशें ना. कोण तरी आसा ओपोजिशन कोण तरी बाबा तेंची वासपूस घेवपाक आसा हें आमकां दाखोवन दिवपाचें आसा. आनी जर गव्हर्मेंट तशेंच जर फुडें जालें जाल्यार आमी फाटीं फुडें वाट पळोवचें ना. विलेजांत आनी लोकल MLA कितें मेळोन तांकां समजूत काडपाचें ट्राय केलें. पळय ही एक वायट दिसता तुमकां सांगपाक म्हणटा. तुमकां हांवें जशें म्हटलें त्या प्रमाणे सर्वे करपाक जाल्यार 5:30 लोक पुलिसांक घेवन सर्वे करपाची गरज ना. तो शांत गांव आमचो. थंयसर कसली मारामारी खून बीन थंयसर तसलें कांय जायना आनी लोक सुद्दां आपले पोट हातपाय मारतात आनी पोट भरतात. जाल्यार 5:30 पुलीस हाडून तो सर्वे करपाची कसली गरज आसली. बरें पंचायतीक जेन्ना पळय तेंच्यांनी क्वेश्चन केलो की तुमकां कितें खबर आसा काय ना ते म्हणटा आमकां त्या प्लांटा बद्दल कांयच खबर ना म्हणटा. कितें तरी सांगपाक जाय तांकां विश्वासान घेवपाक जाय काय नाका. पंचायत सांगता आमकां खबर ना आनी तो डायरेक्ट MLA येता आनी तूं सर्वे करता आनी तो त्या उलट ते व्हिडिओचेर आसा लोकल MLA सांगता की आपूण हे सर्वे जे आसा ते स्टॉप करूंक शकना म्हणटा. कितें जाता तें करा म्हणटा. पूण ही जर भाशा आसा जाल्यार कितको मत मारलेलो आसा ह्या सरकाराक आनी त्या आमदाराक ते तुमीच चिंता.
पंचायत मंडळाने हे बरोबर आसा ती पंचायत म्हणटा पंचायत 7 आणि 8 जण मेंबर झाले म्हणून अख्खो गाव झालो असं म्हणू शकना ही जी गोष्ट आसा बरोबर तेणी म्हणले पंचायत बरोबर आसा जाल्यार पंचायत बोर्डान जेन्ना पळय मिटींग जाली ग्रामस्थांची जाल्यार तेंच्यांनी तेंकाच क्वेश्चन केलो सरपंचाक आनी पंचांक क्वेश्चन केलो की तुमी हे जे प्रेझेंटेशन आसा किंवा जे प्लांट कसलो येवपाचो आसा पळय तेजे तुमी गांवकारांक सांगूंक ना कित्याक तांकां विश्वासान कित्याक घेवंक ना कसलो प्लांट येवपाचो आसा केन्ना येवपाचो आसा कितें आसा हे तेंच्यांनी कांय सांगूंक ना डायरेक्टली सर्वे करपाक गेले म्हणून तांकां खंयच्या तरी शंका येयली न्हय पंचायत मंडळ 100% जर आमदार सांगता की पंचायत बॉडीक जर ते हें केलें जाल्यार आमदाराची आनी पंचायत बॉडीची ती ड्युटी जायना की लोकां पर्यंत तो विशय मांडपाक जाय म्हणून तांकां विश्वासान घेवपाक जाय न्हय कसलो प्लांट तो कितें सांगला कितें ते आतां सांगता की कंस्ट्रक्शन डॅब्रीज प्लांट म्हणटा आतां जर बारीक पळोवंक वयची डॅब्रीज हो वर्ड कित्याक म्हणटा वेस्ट प्रॉडक्टूच म्हणटा न्ही म्हणजे सरकार कितें ते वर्ड एक खंयचो तरी चेंज करून लोकांक उडोवपाचें सोदता काय म्हणून वेस्ट घाले जाल्यार लोकांक वेस्ट कशें दिसतलें फाल्यां जर हो डॅब्रीज म्हणून दाखयलो जाल्यार ते डॅब्रीजान ते सगळे वेस्ट प्रॉडक्ट येयले म्हणटकूच हें कितें आसा हे लोकांच्या कानान घालपाक सरकार सध्या आसा आनी चलता हे लोकांच्या कानान घालून सध्या सरकार चलता